नमस्कार. चवथ स्पेशल गेस्ट रोज शेफ किचनान तुमकां येवकार. परत एक फावट आमच्या बरोबर आसात शेफ सूरज. सूरज आयज आमकां कसली चवथीची अशी एक वेगळी स्पेशल डिश. आयज आमी साऊथ इंडियन स्वीट डिश करून पळयतले. त्याचें नांव जावन आसा पाल तडिकल्लू. पाल तडिकल्लू एकदम वेगळेंच नांव. वेगळेंच आनी नांव. वेगळीच डिश. हय वेगळें सगळेंच So, वेगळेंच. सुरू करुया? सुरू करुया. ताची सायज जावन आसा नाल्लाच्यो कातल्यो, आटा, वेलची पावडर, काजू बियो, देसी घी, गोड आनी पासां आनी दूद. सो आतां आटा कित्याक जाय पडटलो आमकां. नॉर्मल आमी घरा कडेन चपाती लाट्टा सेम थिंग ताचे अशे कुडके करपाचे. आमी आमचे व्ह्युअर्सांक करून दाखोवया. हय करून दाखोवया. पूण हे कुडके स्ट्रिप्स कट करून ते एटलिस्ट 8 वरां दवरपाक जाय. 8 वरां 5 to 6 hours 5 to 8 hours. ओके ओके कितें मातशें कडक जावपाक जाय. ओके 8 वरां जालीं म्हणटकूच तें सारकें अशें कडक जातलें. ओके सो दूद सगळें आटपाक जाय आनी तें सारकें कूक जावपाक जाय. मागीर गॅस बंद करून मागीर गोड घालप. हय मागीर गोड घालप. मागीर ते कितें जाता मागीर नाजाल्यार तें कडक जाता. कडक. प्रत्येक राज्याची प्रत्येक देशाची आपल्या एक अनोखी खासियत असता म्हणटा.
पाल तडी कल्लू करपाक लागतले वेलची पिठो, काजूचे कुडके, पासां, आटा, गोड, तूप, नाल्लाची कातळी आणि दूध. एका भांड्यान तूप घालप, तातूर काजूचे कुडके, पासां, दूध घालून थोडो वेलचीचो पिठो घालप, नाल्लाची कातळी बरें गरम करून घेवप. त्याच्या उपरांत तातूर आटाच्यो तयार केल्ल्यो स्ट्रिप्स त्यो घालप. ते गरम जाल्या उपरांत तातूर गोड घालप. गोड घालून ते बरें गरम करून घेवप. आमचे पाल तडी कल्लू तयार. अपर्णा, तू खुश? एकदम खुश. थँक्स टू यू. वेलकम. So this was our yet another journey in search of good food and just good food. आणि हो महाप्रसाद तुमका कसो लागलो हे कळोवपाक आमकां मात्र विसरो नाकात. तुम्ही आमकां कॉन्टॅक्ट करू शकतात features@prudentmedia.in. नाजाल्यार तुम्ही आमकां कॉन्टॅक्ट करू शकतात 9011043343 or 92. For now, bye bye. Bite, eat and stay connected with us. And don't forget to watch our next episode at the same day and same time. Till then, keep watching Prudent Media.